आयज आतां आमगे मास्टर शेफ नाजात मातशें हाय म्हडी जाय तितली तेकाच मागीर ती यूज जायना न्हू टोमॅटो सॉस आनी सोया सॉस हें घेवन आनी आतां हें काट कोता गार्लीक लसूण चिकन विंग्स ओके चिकन विंग्स कित कोत हूंय आपूण कोत आनी मिसासांनी ड्रेस काडों ना तो सकाळ फुडें लागलो आपल्यागे करून आनी आतां हांव काडटा ते ड्रेस केशे आहाय तुमी सगळीं वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल आवाज बरें आयज हांव फ्री तो कोत न्हू आनी शाकोती इल्ली कोतोलें मागीर ओके आनी ड्रेस काडपा येता मागीर मेळटा तुमकां आनी येतोय आमगे बाय चा पिता हॅलो से शॅनी शॅनी मोबायल आनी चा बरें तें वयत खंय आयज हिंगा भयणी थिंग फेस्ता वयत खंय तें सकाळ फुडें ऑर्डर दिली ते आयज बेगीन वयली आनी एक एक्सचेंज आसलेलो तोवूय दिला चोय गार्लीक तेणी पिसीस केले आनी आतां ह्यो मिरयां पिठो आनी आतां हें घाता आतां बाटर आतां कितको आतां मिरयां पीठ लावपाचें क्लीन केलें एका भयणी थिंग पावोवपाक वयता आयज तेमगे फेस्त तें आपयलें भयण ना भयण भायर आहा भुरगीं आनी बुबू दोन काडा ते पावले दिसती फटींग तेगे चेडूं भयणीक गेले आनी ते आमगे आहा ते केशे आहाय म्हूण बरें चल चल आतां हांव हेच पयलीं तेंचोय बाटर आनी चिकन हें घेवन केलां फोण्ण मारला बाटर आनी सोया सॉस टोमॅटो सॉस आनी गार्लीक थोडो चिली आतां हेजेर हें करपाचें आं आतां आमगे मास्टर शेफ आयज कुकींग आनी हानी घायल तेणी पयलीं बाटर आनी चिकन न्हू फ्राय करपाचें आनी तें फ्राय करता आसतना गार्लीक घालपाची आनी मातशें फ्राय जालें म्हणटरी सोया सॉस आनी टोमॅटो सॉस घालपाचें आनी मागीर मातशें दवरपाचें हें जाता हांवें थिंगा गॅसी ऑयल काडा आनी इंडक्शनाचेर दवरला बरें लागत एशें पूण चोय एक कित म्हणटाय तें म्हाकाय खबर ना ओके आतां हांव मगे शाकोती करूं वयता शाकोती रेसिपी घायलो आहा हांवें ओके ओके हो ब्लॉग हिंगा एंड करता मागीर मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं थँक्यू गॉड ब्लेस यू ऑल आनी तेगे कितकोन रेसिपी कितकोन जाली ती मागीर सांगाय टेस्ट आहा पूण मातशें तेगे सोया सॉस मातशें चड पडलें आनी हांव बाये पावोवपाक गेलो न्हू तेणी इश्ट चड घायल मातशें चड घायल म्हण कितें ओपन करता आसतना तेका मातशें चड पडलें ओके मागीर मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान चॉकलेट घालना आहा तोंडा ओके बाय